I will explain you all how they are taking advantage of Christian religion. तुमकां सगल्यांक हांव एक्सप्लेन कोता कशें करून क्रिश्चन रिलिजनाचेर ते एडवांटेज घेताय. मुगे नॉलेज प्रमाणे आमगेले क्रिस्तांव धर्म बेज फॉरगिवनस म्हणजे आमगेलो क्रिस्तांव धर्म कित्याचे आहा आमकां शिकयताय फॉरगिवनस दिवपा जाय म्हूण. आनीक तेजो हो दुसरे धर्म आहाय ते फायदो घेताय. तुम चोयला आसतो घोडेक थोड्या लोकांक चोयला ना आसतलें कितकोन तो बांगलादेशीचो इंडियेक येता तो एक्चुली मुस्लीम तो हिंदू हें जाता आनीक क्रिस्तांवांच्या धर्माचेर कितको आड उलयता तो. आनी सांगपाक म्हळ्यार म्हाका एसोलें चोयलें जाल्यार एकदम मुगेलें रगत शिजोता. कित्याक आमी क्रिस्तांव तुमगे धर्माचें आमी केन्नाय वायट उलयनाय. आनीक आमी इंटरफियर जायनाय. जाल्यार तुमी आमगे क्रिस्तांव धर्माचेर कित्यार हें जाताय. आतां हे व्हिडियोचेर तुमकां हांव मुगे नॉलेज प्रमाणे हांव सारकें एक्सप्लेन करून तुमचे मुखार दवरता. आनीक तुमकां हें फोरें लागत जाल्यार तुमी म्हाका सांगोचें. हांवें म्हणा की सगल्यांक कित्याक हांव पयलो देवा आर्ग दिता कित्याक म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी हांव कांय पाद्री न्हू म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या ह्या व्हडल्या प्लॅटफॉर्माचेर युट्यूबा चॅनलाचेर मुगेली थॉट्स मुगेले विचार तुमचे मुखार दवरपाक देखून हांव देवा आर्ग दिता. कित्याक अशें करून थोड्या लोकांक आहा मेळ्ळा विचार दवरपाक. हे यूट्यूब जावन हा व्हडलो प्लॅटफॉर्म. YouTube is a very big platform. So God has given opportunity to me, my thoughts to keep in front you all. मुटरीच हो बंगाली मुसलमानाचो इंडियेन हिंदू जाता आनीक तेगे व्हिडियो वायरल आहा. कितकोन तो पिळापीड दिता क्रिस्तांवांक आनीक तो हिंसाता मादा मॅरीचेर भुरगे केस चालतो जेजस केस चालतो. आनीक ते म्हज्यान हेजेर तुमकां एक्सप्लेन करूंक जायना. वायट उतरांनी तो हें कोता. पूण हे आमगे क्रिस्तांव धर्माक फॉरगिवनस आमकां आमगेलो क्रिस्तांव धर्म बेज ऑन फॉरगिवनस म्हणजे
फॉरगिव करपा आमकां शिकयताय भुरगेपणी सयत. आमी कितेंय हें जाल्यार फॉरगिव बोगसोवपाचें दुसऱ्याक. वायट केलां बोगसोन दिवप. तेचो हो दुसरे धर्मा लोक फायदो घेताय. कित्याक आमगे क्रिस्तांव धर्माक केन्नाय वायट करूं वचनाय. फॉरगिव म्हणटाय रोखडेच. आनी तेचो हो दुसरे धर्मा लोक फायदो घेता. तुमी चोयलां आसतलें आख्या संवसाराक क्रिस्तांवाच्या धर्माक केन्नाय झगडीं वो कितेंय तेसो हें करूं मुखार सरनाय. पूण हेर दुसरे रिलिजनाचे त्या रिलिजन हांव घेवन जाज आनी कितें जायतें तुमकां आयको येता आनी तुमी दोळ्यान चोयलां. रियल फॅक्ट. पूण हे ओगोता आमगे गोवोरमेंट इंडियेचो असो जाता आसा ओग कितें आहा हांव तुमकां सांगोतां. हे लोकांगेले मायंड सेट आहा की इंडियेक सगळें हिंदू राज करपाक. दीस इज अ रियल फॅक्ट. देखून इंडिये गोवोरमेंट तोंड बंद करून आहा. पूण अशें जावपा केन्नाय जावपा ना. ह्या लोकांनी कितलेंय ट्राय करूं पूण इंडिये हिंदू राज जावपा ना. मुगे ही गॅरंटी 101% जावपा शकना. केशें जावपा ना. ते कितलेय ट्राय करूं. आमगे धर्म प्रमाणे आसा सैतानाक आखरी जेजू येवन पांयां पोंदा घालन हें कोत्तोलो म्हूण बरयलो आहा. आनी बरयलो आहा तें केन्नाय चुकपा ना. अशें कोन्न सुसेग पिळेर कोण कोता. आमगेले क्रिस्तांव धर्म दुसऱ्यागे सुसेग पिळेक करूंक केन्नाय वचना. सांगपा म्हळ्यार हे हिंदू शिकोंक क्रिस्तांवांगे इस्कुलां वयताय आनी बरें शिंकताय आनी हें कोताय. पूण हिंदूगे हितू वचनाय ते कित्याक तेंगे हितू शिकोवप सारकें आसना. आमगे पाद्रींगे इस्कुलां ते वयताय आनी शिंकताय बरें जाणार जाताय हें जाताय आनी हायलो पायनाचेर ते आगताय. सगळे फायदो घेताय क्रिस्तांवांगे धर्मा हेजेर. आनीक मागीर हान जातरीच मागीर चर्च आहाय ते मोठाय आनी कितें कोताय पाद्री हें कोताय त्रास कोताय. पूण शिकोंक सगळे क्रिस्तांवांगे इस्कुलान वयताय. हें सोत म्हळ्यार बरें कोळ लागतलें थोड्या हिंदू लोकांक. हांव सगळे हिंदू म्हणा एशें कोन्न कोत्ताय ते हे भाशेन आमगे धर्माचे वायट येताय ते. पूण समजुनाकाय तुमी सुंट्टले म्हूण.
देवा मुखार तुमकां रावता व्हडली फास्ट कित्याक तुमी पिडापीड दिताय क्रिस्तांवांक लोकांक आनीक तुमी धर्माचेर क्रिस्तांवांच्या सुंटोलो म्हूण समजना काय. एक दीस सगल्यांक जाण्याक लागीं झोटी दिवपा पडटा. ती कोणाकूय चूक ना, क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं कोणूय जावं. तुमगे झोटी तुमकां दिवपाकूय जाय. हांव सजमतां तुमकां मुगेलो हो व्हिडियो चेर तुमकां सगल्यांक समजिकाय मेळ्ळेशी म्हूण. आनीक तुमकां सगल्यांक मुगेलो व्हिडियो लायक जालो म्हूण समजता. आनी तुमकां चड आनी चड देव बरो करूं. देवान तुमचेर तुमकां नेय वरस बरें फुलांनी तुमकां भरूं. आनीक हांव देवाको मागोतां की एसो आमगे धर्माचेर वायट येता तांकां आमी कांय म्हणूय पूण तूं तांकां नीत तेंगे जागो तुवें दाखोवपाचो. आनी कोण सबस्क्रायब केलो नाय तेमी मुगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. कित्याक दुसरे व्हिडियोचेर मागीर मेळचें. पूण एशें कोन्न वायट जाता तें म्हाका एकदम राग येता. कित्याक आमी दुसऱ्यांगे धर्माचेर केन्नाय वचनाय. तुमी चोयला आसता संवसारांत क्रिस्तांव केन्नाय दुसऱ्यांगे धर्माचें जावं जाज आनी कितें तेसो कोन्न केन्नाय कोणें केलो ना. आमगे धर्म आमकां शिकयताय फॉरगिवनस. इतल्यान हांव मुगे व्हिडियो सोंपयतां. थँक्यू वेरी मच तुमकां सगल्यांक. आनीक दुसरे व्हिडियोचेर मागीर मेळचें.